When slightly cooked, add water. Allow it to boil. Check whether the vegetables are cooked 80%, 80 to 90%. Then add paneer. I know, sometimes some things are not so healthy. म्हणून हांवें तुमकां येवकार म्हणून ना म्हज्या किचनान आज. पूण आतां वतना तरी सांगू जाय न्ही. हे म्हजे आठवड्यांतल्यान एकदां, सॉरी, 10 दिसांतल्यान एकदां आशिल्लेच. आय ट्राय एन मेक इट हेल्दियर म्हणू जाय हांवें तशें. एनीवेज, आतां हांवें तुमकां हाज्या पयलींचो सगळो हे दाखयला. हे कितें म्हूण तुमकां कळ्ळांच आसतलें, नांव घेना. आनी आतां हांव तें म्हजे पळय भाज्यो शिजल्या तातूंत मिक्स करता. कळ्ळें न्ही कितली पाकीट म्हणून. आतां आमी तें धापून दवरुया, बॉयल करुया. भाज्यांक हांवें बिलकूल मीठ घालूना, कित्याक म्हणजे म्हाका एक्चुली ते एक्स्ट्रा मीठ आसता ते दुसऱ्यान कितें तरी सोक करून घेवं जाय, ते खूब मीठ लागता प्लेन केल्यार. म्हणून हांव अश्यो करता आनी मस्त जाता, एकदम टेस्टी. सुकी सुंगटां घातलीं आसा पळयत, आनी सुकी सुंगटां बी भाजून घालुया तातूंत. अशी सुंगटां आसा जाल्यार तीय बी घालुयात. मशरूम घातल्यान मशरूम घालुयात, अवॉयड पनीर. ओके, अंडी घातल्यान अंडी बॉयल करून घालुयात. जाय ते करा, तुमची मर्जी. आतां मातशें शिजूनी तें, मागीर हांव तुमकां दाखयता. पेपर पावडर, तुमकां जर उदक चड दवरून आवडटा न्ही जाल्यार सुपी सुपी जाय जाल्यार तुमी उदक दवरयात, ना जाल्यार अशें सुकें करून घेवन घेवयात पळय. हातून तुमी जायते घाला. हांवें कसुरी मेथी सोदली, म्हजी खंय दवरल्या मेळच ना. इल्लीशी कसुरी मेथी बी तुमी जर हातान चिरडून घालत न्ही बेस्ट जाता. हाज्या बरोबर तुमी कितें खावपाचें तें तुमी खाया. हांव नांव घेवं श्रावण म्हयनो. तंदुरी बेस्ट कॉम्बो हाज्या बरोबर, कसली म्हणून सांगना. ओके, सो बाय फ्रॉम सर्वीस वर्ल्ड. टेक केअर. थँक्यू. सविता पै फ्रॉम पणजी.